टेनंट व्हेरिफिकेशन ॲक्ट ऑलरेडी चालू केला. सगळ्या पुलीस स्टेशनांतल्यान ज्या ज्या जाग्यार ज्या कोणाच्या घरांनी रुमांनी रावता तेंच्यांनी व्हेरिफिकेशन्स करपाचें चालू केलां. त्या खातीर आनीक थोड्या दिसांनी ह्या चोरयो आनी ह्या विशयाचेर कोण बेश्टो गोंयान रावता पळय न्ही, विदावट कांयच परमिशन नासतना, तांकां अशा पद्दतीन धरून भितर उडयले वयतले, हांव तुका सांगता. कारण आमी जर क्रायम रेट जर म्हणजे डेली खंयची तरी एखादी चोरी जाता, खंयची तरी आनी कितें जाता, अशे इन्सिडंट्स हे खपोवन घेतले वयचे ना. आनी ताका लागून ऑलरेडी हांवें पुलिसांक इन्स्ट्रक्शन दिलां, तुमी त्याच बरोबर म्हणजे काल पयर रिपोर्ट करिना फुडें विदीन अ 24 अवर्स जो म्हापशेचो इन्सिडंट्स आमी डिटेक्टूय केलो. त्या खातीर अशा पद्दतीचे स्ट्रिक्टली एक्शन घेवप सुरू ओनरांचेर जालें. कारवाय जातली ओनरांचेर? ऑफकोर्स, कोणी जर टेनंट बेश्टे दवरले आसत, तुमी व्हेरिफिकेशन करूं नासत जाल्यार कायद्यान आमच्या टेनंट व्हेरिफिकेशन एक्टात तेका तेजेर फायनूय पडटली आनी तेंचेर एक्शनूय जातल्यो. त्या खातीर हांव म्हणटा, घरान कोण जर भाड्याक दवरता, कोणाच्या घरान रुमाक रावता आसत जाल्यार तांच्यांनी पुलिशेक इन्फॉर्म करात. आमचे पुलीस व्हेरिफिकेशन करपाक सुरवात केले. सीएम.